आमी आयज जे असेंब्ली आयज बसता आमी जे आमदार जाल्यात गोंयचे ते आमी डॉक्टर जॅक सिकेर जे तेन्ना ओपिनियन पोल जालो गोंयांत त्या वेळार जॅक सिकेरीन मागलें की गोंय सेपरेट उरपाक आनी त्या वेळार गोंय आमचें तो वावुरलो जॅक सिकेर मेन इराम सिकेर आसलो आनी एक तुगेलो आनीक आमदार आशिल्लो जगदीश राव म्हणून त्या वेळार खूब झगडटाले त्या वेळार आनी त्या वेळार सगळे आमचो जॅक सिकेरी बराबर बाब उदय बाब भेंब्रे देसूर आमचो पुरुषोत्तम काकोडकर हे सगळे त्या वेळार लिडर जे आशिल्ले सगळे वावुरले आनी त्या वेळार आमी वावुरले सगळे आनी आमी एक धरलेले की गोंय हें आमकां ताका सेपरेट उरलें आनी जॅक सिकेराचे खरें म्हणल्यार आमी आभारी आसात आयज इतलें डेवलॉपमेंट हें जालां सगळें गोंयांक तें जॅक सिकेराचें मेन आमकां आशिर्वाद आशिल्लो ताका लागून आमी गोंय फाटीं सेपरेट जालें उरलें आनी गोंय आयज आमचें डेवलॉपमेंट जालें आयज भुरगीं आमची कितलींशींच शिकलीं आयज सगळे तरेची हांगसर फॅसिलिटीज आसा आनी ती जर आमकां महाराष्ट्रांत गेले जाल्यार आमकां ही मेळपा नाशिल्ली आनी महाराष्ट्रांत गेले जाल्यार आमी 2-4 आमदार आसता आशिल्ले आनी मुंबय वयची पडटाली मुंबय बॉम्बे आनी थंय ते मंत्र्यान थंय सोदचें पडटा आशिल्लें आमकां पूण आयज लोकांक गोंयच्या लोकांक आमदारूय लागीं मेळटा मंत्रीय लागीं मेळटा आनी मुख्यमंत्री लागीं मेळटा आनी गव्हर्नरूय मेळटा नाल्यार गव्हर्नर महाराष्ट्राच आसतलो पूण आयज सगळें आमकां हें जावन हें आमचें जें गोंय डेवलॉप जालें एज्युकेशन आयज आमी गोंय फुडें आसा आमी सगळीं भुरगीं शिकता आनी आयज आमची जी उदरगत जी जाता ही सगळें त्या जॅक सिकेरीक लागून आमी जॅक सिकेरीचे चड आभारी आसा सिकेर म्हाका दिसता जॅक सिकेराचें की आमकां दिसता की असेंब्ली मुखार एक तेजो पुतळो जावचो जॅक सिकेराचो हय कित्याक असेंब्ली ताका लागून जावपाक पावली